सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो, लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. तवळ लोकांच्या जम्यांनी जुवांव लागीं विचारले तर आमी कितें करचें म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां जाप दिली, तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, आनी जेवंक जाय पुरतें आसलोय तसोच करूं. थोडे सुंकाकारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री आमी कितें करचें म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताच्या लागीं विचारलें, आनी आमी कितें करचें म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां जाप दिली, कोणीय मनशांकी जुलूम करिनाकात, कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपट्टी पोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया. लोकांचे अत्रेगाता वाडोवन येतालो आनी जुवांव सुकाय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सक्तांक सांग लागलो, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या वनाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. आपलें सूप ताणें हातांत धरला आनी तो आपली धान्य आसोडून नितळ करतलो. आपलो गूं तुप्यांनी भरतलो, पूण पोल पालवनांत आसल्या उज्यांत घालन नाचतलो. असली हेर जायती शिकवण दिवन जुवांव लोकांक सुवार्ता परगट करतलो. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. आमी जेजूच्या जल्माच्या परबेक भोवलाक्षिल्यान तयाराय करच्यार आसाव. आसतावन जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक क्रिस्मसाक आमी भोवलागी आसाव. 6 दीस उरोवंक ना. आनी असल्या संदर्भाचेर आद्वेंताचो क्रिस्तियानाच्या काळाचो 3ऱ्या आयताराची देवस्तुती आमी चलयता. आनी आज जेजूच्या जल्माक आमी कसली तयाराय करी येता ही आमकां जुवांव बावतिस्त दाखोवन दिता. तोवळच्या खाणार जुवांव बावतिस्तान ताज्या लागीं आयिल्ल्या मनशांक, वेगवेगळ्या वर्गाच्या मनशांक कशें तकट तांणी तयाराय करी येता म्हूण दाखोवन दिलें. आमी 21व्या शतमानांत आसाव. आमी कसली तयाराय करी येता. जर तर आमी सुवार्थेचें वाचप बरें करून पळयलें जाल्यार, आयकलें जाल्यार तोवळच्या मनशांक आनी आमकां चड कांय तफावत ना. आमी पळयता वेळ काळ बदलले बरी, सबार संगती बदलतात, पूण थोडे संगती तशेंच उरतात. आनी तांतू आयच्या सुवार्थेंत आयकल्ले संगती ते 21 शतमाना आदी आशिल्ले आनी आज आमचे मदेंय आसात. थोड्या मनशांनी जुवांव बावतिस्ता लागीं विचारलें, आमी कितें गरजें म्हूण सांगल्यार सर्गीच्या राजा भितर वचत जाल्यार आमी कितें गरजें. येवंक असो सोडवणदार ताका आमी मेळचे जाल्यार कितें गरजें. आनी जुवांव बावतिस्तान तांकां जाप दिली, तुमच्या लागीं 2 दगले आसात जाल्यार एक आनी कडेन वांटून घान घेया. तुमच्या लागीं जाय पुरतें खाण जेवण आसा जाल्यार नातलेल्यांक दिया. जुवांव बावतिस्तान सांगलें, तुमच्या लागीं 2 दगले आसात जाल्यार एक आनी एकल्याक दिया. सामान्य जावन 2 जोडी वस्तू आसचे म्हळ्यार बारीक कनिश्ट म्हूण अर्थ. कित्याक म्हळ्यार एक जोड वस्तू मेळ्ळें जाल्यार उमळून घालून आनी एक जोड जाय पडटा, ते भोव कनिश्ट. आनी असो एका संगतींत जुवांव बावतिस्ता सांगता, तुमच्या लागीं 2 आसता जाल्यार एक आनी एकल्याक काण दिया. मागीर ताणें कितें करचें. दिल्ल्या मनशान म्हणलें सवाल आमच्या मतींत येवंक पुरो, पूण आमी आनी एका दृश्टीन पळयल्यार आमकां कांय पळोवंक मेळटा की म्हूण सांगल्यार 2 आसल्यान एक काण आनी एकल्याक दिजे जाल्यार ते आनी एकल्या लागीं तेंय ना. म्हळ्यार तितलो गरीब तो जावन आसा.
आज आमच्या भोंवतणी पळयल्यार आमकां असली जायतीं मनशां पळोवंक मेळटात। एका वाटेन 1,00,000 रुपयाचे कप्प काडून च्या पियेतली मनशां आसात, तांच्या चायेचे मोल 1,00,000 रुपये एक कप्प च्या। आनी जायतीं मनशां तांकां च्या पिवंकी फावो घातलेली मनशांय आसात। आनी तातूंत जर तर आमी देवाक भेटोवंक जाय जाल्यार आमी हर एकल्या मनशां थंय देवाक पळोवंक जाय। आनी हांव कशें देवाचो भुरगो ह्या भुरग्यांकी तशेंच आमच्या भोंवतणी आसली सगळीं देवाची भुरगीं म्हूण सांगून चिंतप आठयल्यार तो वळू समानांतल्यान जिवंक सादी जाता, नातलेल्यांकी कांय तरी मेळटा। आनी तशे प्रमाणे जुवां बाबतीस्त म्हणटा ताजे लागीं आयिल्ल्या सूंक वसूल करतल्या मनशांक आमी कांय करी म्हणटा आसतना तो म्हणटा तुमकां कितलें न मेळ्ळां पळय ताजे वरणी सर्तीक तुमी कान घेनाकात। हे आमकां आज दराबस्त रितीन पळोवंक मेळटा। मस्त गाडे आमी खंयच्याय खात्यांनी आमचें काम जायचें म्हणून गेलें जाल्यार तांकां मेळचो सांबाळ सोडया, त्या सांबाळाच्या की कितल्याकी चड वांट्यांनी ते पयशे अशे करतात लोन्साच्या रुपार। आनी आमी पळयता तो वळू 21 शतमानादी असली स्थिती आसली, मनीस लेखाच्या वरणी चडीत कान घेतले। आनी त्या देखून आमी पळयता जाक्यवाक आनी मात्यावाक या लेवीक लोक कांटाळटलो ह्या खातीर कित्याक म्हळ्यार करप्ट पीपल। जुवां बाबतींत काय म्हणटा तुमकां जिवंक कितलें जाय तें तुमच्या सांबाळान मेळटा। आनी त्या देखून सर्तीक होरबोस करून तुमी ते सडीत लुटूंक पळयनाकात, कित्याक म्हळ्यार ते अकरेक उरनात। उदकाक गेल्ले पयशे ते उदकांत वतात आनी त्या देखून उदकांत मेळिल्ले पयशे उदकांत वतात। देखून कितें फावो आसा ते कान घे, सडीत करनाकात। म्हळ्यार अर्थ काय म्हळ्यार नितीन चला। सोल्जर्स आयले, सैनीक तांणी विचारले आमी कांय गरजे गी म्हणून। एका दृश्टीन आमी पळयता हे मनीस जावं पुरो मस्त पुंजोवन दवरलेले आनी एका वर्गाचे मनीस सूंक वसूल करताले, पयशे करताले आनी तिसऱ्या वर्गाचे मनीस सैनीक। ह्या सकट मनशां ते बरें मन आसले। मात आमी कांय करीचे येवंक आसच्या मेस्सियाक सोडवणदाराक भेटोवंक देवाच्या राजा भितर वचोंक सकट मनशांची आशा आसा, पूण गरजेचें कालें ते जुवां बाबतींत दाखोवन दिता। तो काले म्हणटा म्हळ्यार तुमी कोणाचेरी जुलूम करनाकात, जबरदस्त करनाकात। थोड्या मनशांनी अधिकार आसा म्हणून कोण बिरमतेची पापाची मनशां आसा तांकां बेश्टावचें आसा, तांचे वयर जबरदस्ती करची आसा। उद्देश वतो काय म्हळ्यार तांच्या तावन पिळूंक प्रयत्न करचे, काले एंत पयशे बेश्टावचे, अधिकार उपयोग करचो। आनी त्या देखून जुवां बाबतींत म्हणटा कोणाचेरी जुलूम जबरदस्त करूंक वचनाकात, कित्याक म्हळ्यार तुमकां कितें सहज आसा ते तुमकां मेळटा, तुमची पोड कान घेया आनी तुमी तातूंत तृप्ती जाया। केदाळ मनीस आशिल्ल्यांत अतृप्ती आसता गी मागीर पावना म्हूण बघता गी त्या मनशाक केदाळाय पावले म्हूण आसना, तो मनीस केदाळाय अतृप्तीच। देखून कोण मनीस तृप्ती पावता गी त्या मनशा लागीं इल्लें आसल्यार ताज्या लागीं संतोष समाधान म्हणलो आसता। देखून आमच्या जिणेंत आमी अशेंत केलें जाल्यार सोम्य जेजू क्रिस्ताक आमी सदांय भेटोवंक शकता। जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां आदी आयिल्लो तो आज आमच्याय काळजांनी जल्मता ते आमकां पळोवंक मेळटा। आनी तशे प्रमाणे आनी एक भोव विशिश्ट गुण आयच्या सुवार्थेंत आमकां पळोवंक मेळटा। आमी कांय चिंता आमचे वरणी भोंवतणी आसलेल्या मनशांच्या वरणी आमी चड उन्नतायेक वचो जाय, केदाळाय कंपेर करचे आनी एकल्या मनशा लागीं ताज्या लागीं तितलें आसा हांवें आनी इल्लेशें उंचायेक वचचें, केदाळ म्हाका तृप्ती। हे आज आमी कॉम्पिटिटीव वर्ल्ड स्पर्धात्मक संवसारांत आमी पळयता, आनी एकल्याच्या वरणी चड म्हज्या लागीं आसचें, ते दळा मात्र म्हाका समाधान। देखून तुलन करचें आनी एकल्या मनशा लागीं। जुवां बाबतींत कांय करता, लोकांनी पळयलें वत तुका येवचो सोडवणदार गाय म्हणून, आनी तो कांय करता म्हूण सांगल्यार तो म्हणटा हांव क्रिस्त न्ही, कित्याक म्हळ्यार येवंक आसा मेस्सिया, ताच्या वणाचे बांद सोडूंक की हांव योग्य न्हय। खालतेपण हांवें दिवचें तुमकां उदकान पवित्र स्नान, तो खंयच्यान स्नान दिता म्हूण सांगल्यार उदकान
पवित्रात्म्यान आनी उज्यान दिता. आमी पळयता जेजून तुमचे स्नान ते कितले महत्वाचे म्हणून जेजून ताच्या शिसांचेर उज्याच्या रुपाचेर पवित्रात्म्या धाडलो. आनी आमी पळयता ते स्नान मेळलेले ते ताचे शिस कितल्या धैर्यान भरले. तांच्या जिवाची पर्वा करिनासतना वचून सुवार्ता परगट करूं लागले. जेजून आमकां दिवचे स्नान हे जावन आसा पवित्रात्म्याचे स्नान. आनी जर तर ते आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी निजाकी भागीस म्हूण येता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिणेंत आमी सोम्याक साक्ष दिवंक शकता आनी त्या खातीर आमी आमचे सर्वस्वी देवा खातीर सोम्या खातीर भेटोवंक शकता. कोण सकडी मनशां आपल्या जिणेंत आपले सर्वस्व देवाक भेटयल्लीं आसात ती केदाळाय नाश जावनात. आमकां भिरांत आसा पूण ती भिरांत उतरून जर तर जिवाची पर्वा करनासतना मनशां मुखार वतात आनी देवाच्या भुरग्यां बरी जी येता सोम्या जेजू क्रिस्ता साक्ष दितात ती अमर जातात. आमकां कितलीं उदाहरणां जाय पवित्र सभेच्या चरित्रेन. फाटल्या 20 शतमानांनी कितलीं मनशां तांणी तांच्या जिवाची पर्वा करनासतना सोम्या जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिल्ली आसा. कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र स्नान मेळ्ळेलें पवित्र आत्म्याचें. जेजून धाडलेलो पवित्र आत्मो तांकां लाभलेलो. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना आमी मागया त्या पवित्र आत्म्याचें स्नान खंडी जावन पवित्र स्नान आमकां मेळना. बाप्तिस्म घेतना आमकां तें मेळ्ळेलें स्नान आमी सदांच दिसपट तें उडास हाडून त्या प्रमाणे जी येल्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान आनी प्रेरणान आमी खंडी जावन देवातावन पयस वचना देवाच्या राजाक लागीं आसता आनी देवाच्या राजा भितर सोडूंक शकता. असलें स्नान आमकां तें मेळोवन दी आनी ह्या वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताचे खरे पाटलावदारी जावन जिवंक आमकां फावो जावं म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया.